एक एक मिनिट, एक मिनिट. कॅसिनो आता केन्नासून बांदतली ना, आतां ते व्हरून खंय घालूंक जाता, खंय घालूंक जायना ते. फायल मूव जाली किंग कॅसिनो, म्हणजे आता कितें तरी सांग आमकां. सांगा. मायशीन खंयची किंग्स कॅसिनोची फायल येवंक ना. जे सो कॅसिनो आहा एक ते जाग्यार डेल्टिनाची सुद्दां एक एकूच आमी casino- एक शिफ्टिंगाक एनओसी दिल्या. एक जेन्ना डेल्टिनाची company wants casino to shift, let transfer them जाता म्हणून आयकलां. Let them shift. No no, transfer जाता म्हणून आयकलां. कांयच तशें येवंक ना आमच्या कडेन आनी आमच्या ऑफिसांनी तो कांय प्रपोजल येवंक ना. ओके, आता ऑपोजिशनान म्हटलां की गव्हर्नर स्पीच ही तेणी अटीच घातली म्हणून. गव्हर्नरान थिंगा ऑलरेडी स्पश्टपणी सांगलेलें आहा असेंब्लीन, due to my ill health I cannot continue with the speech. So he has given an a genuine reason for it. So he has not purpose. He is a good orator, is a good speaker governor. आमी आयकलां तेजी भाशणां आदी. आमी तेजेर तरी म्हाका दिसता ऑपोजिशनान or उलोवंक कोणेच कांय उलोवंक पारना. तेणें आपली स्पीच टेबल केल्ली आहा, उलयला तो. ऑपोजिशन कोलाचेर आहा, रुलिंगाचेर कोण सपोर्ट करतले आहा? सी, कोल हो इशू खूब वर्सां जालीं गोंयान आहा. तेजेर हॉनरेबल चीफ मिनिस्टरान तितून सांगलेलें आहा, गोंयचे जनतेक सांगलेलें आहा, योग्यपणी आमचें डिसिजन आसतलें म्हणून तो रिड्यूस करपाक आनी ते 100%. सीएम सांगता ऑक्टोबरानसून आतां येतलो मिनिस्टर, आतां येतलो म्हणून पावत ना हांगा. कितें म्हणटा? टॅक्सीचो इश्यू वाडयत आहा. ना, taxi issue will be resolve. टॅक्सीच्यो issue आमी पर्सनल इंट्रस्ट घेतलेलो आहा तितून, हो रिजॉल्व 100% जातले. कित्याक जे जे गोवा मायल्साक परवानगी स्टार्टींग दिल्या तो तो आमचो लिडर ना आयज, मनोहर पर्रीकार. सो ताका जी कोणें आयडिया दिल्ली तो कॉन्सेप्टाची, तो कॉन्सेप्ट व्हडलोसो गोंयान वर्केबल जावंक ना. जर तर तो गोवा miles, if it is app based taxi, then they should not call the customer in the hotel. एकदां आतां कस्टमर तुजे टॅक्सीन बसलो, तेजे उपरांत मागीर कॉल करून तो कस्टमर विचारता, कितल्या कितने बजे आने का, कब आने का. सेम काय मनीस कसो येवंक शकता? So there is lot of ups and down in that आनी आमचे लोकल मनीस तितून त्रासान पडलेले. सो गोवा मायल्स आनी will be scrap. थिंगासर तूं म्हाका सांग, एअरपोर्टाचेर if it is app based taxi, तेंचो कावंटर कितें करता थिंगा? What is the counter of Goa Miles doing on the airport? App based जाल्यार there should not be a counter, no? They are selling across the counter, so the question only does not arise that it is so. तेणी खंय तरी सरकाराक फटयल्लो आहा हो हांव आरोप करिना, हें दिसता. No, but will it be स्टेटींनी आसता एअरपोर्टाचेर. एअरपोर्टाचेर आसूंकूच शकना. दुसऱ्या स्टेटींनी आसता. You can have your board or hoarding. Counter म्हणजे कितें? You are buying a ticket, then what it is? App base म्हणजे कितें? ॲप म्हणजे कितें? You are calling somebody by an app. You are using your app and calling taxi. No, you are but buying a ticket from the counter is totally ridiculous. No, but is when not you, app based. But when you say the decision will be taken, is it? Are you saying that they will See- be scrapped? See, I am not saying about scrapping, but the right decision in the interest of Goan taxi owners and drivers will be taken. आणि जे कितें योग्यपणी करपाक जाय within the framework of law will be done आनी ते जावपाकूच जाय. सेकंड मिटींग पर्रीकारान ते डिसिजन घेतले गोवा, तुमकां तेन्ना कॉन्फिडन्सान घेवना? आम कोणाकूच कॉन्फिडन्सान घेवंक ना तेणें. तो म्हाजो लिडर, बट हे बाबतीन ते जो आयज गोनोव घालून गेला न्हू, तो आमकां त्रास जाल्ल्या, गोंयकारांक त्रास जाल्ल्या. पर्रीकारान हो गोनोवूच जाला न्हू. त्रासान घातले. सगळेच जाण म्हणटा आयज हो बोर ना. ना, त्रासान न्हू. मेन कितें आहा इशू, इशू वॉज जो तर गोवा मायल्स येयल्ली आनी ही बरी आहली जाल्यार सगळे टॅक्सी ओनर आनी ड्रायव्हर ताका सपोर्ट करपाचे आनी जॉयन जावपाचे. आयज दाखोवया म्हाका कोण जॉयन जाल्या ते. जे गोवा मायल्साची टॅक्सी चलयता तेजो ड्रायव्हराचो बॅच आहा वो ना तो पयलीं पळया तुमी. You should bring, media should bring it up. I am not saying that this is good and this is bad. You have to see whether they got a batch. Batch is compulsory. So somebody from UP is coming and driving a taxi over here without a batch. सो आतां हो सीएम ते रेक्टिफाय करतलो म्हणटा. 100% rectify करपाक जाय. आणि आणि जे डिसिजन जातले will be in the interest of Goa and Goans. Goa Miles scrap. See, हांव म्हणना की इंडियेचे दुसरे जाण येयले तेंचे. It is rule जी आहा, खंयसरूय कितें एलावड आहा. हांव फाल्यां वचत जाल्यार I can work in Mumbai, I can work in Pune. We are part of India. बट एकट्या एक घटकाक त्रास करून दुसऱ्याक आमी परवानगी दिवप आनी तोय बीन जाल्यार योग्यपणी आमकां न्याय दिना. खंयचे एप बेस थिंगासर ते म्हणटा आमकां कावंटर जाय, हॉटेलान येता, एक गेस्टाक ड्रॉप करता, तेच गेस्टाक घेवन 4 दीस भोंवता आनी कोणें कितें इसारीत जाल्यार पुलिशीक फोन करता. म्हणजे कितें, म्हणजे आमचो उपयोग करता अशें जालें तें सरकाराचो. So आमी चीफ मिनिस्टराक सगळें हें सांगलेलें आहा. आमी बेश्टे वाऱ्यार उलयना. आनी ही जी केस्तांव आयज इतली जाल्ली आहा, पुलीस स्टेशनांनी कंप्लेनाचे कंप्लेन पडलेले आहा ह्यो, एफआयआर कितकेच जाल्ले आहा आमचे लोकलांचेर. Even if you ask them, FIR जाता. सो हेचेर कितें तरी निर्णय येवपाक जाय. आतां हे गजालीक 2 वर्सां जालीं, 2 वर्सां जालीं, हो प्रश्न सुटाना अजुनूय. Instead of having a common meter for all the taxis, we have put Goa Miles. तांकां एप दिला आमी आनी हिंगा हेंकां अजुनूय कांयच करूंक ना. सो खंय तरी म्हाका दिसता अन्याय जाल्लो आहा, हो रेक्टिफाय करपाची गरज आसा. तुमची घालताले, सर सर? सर, तुमची सेकंड मिटींग जावपाची आसली ती? जातली न्हू आतां. तुम्ही चालू आहा, सगळे कंपायल करपाक चालू आहा वस्तू. तुम्ही मरिना There are, I am starting, I have brought to the notice of the government, there are two departments looking after one subject. The subject is transport department and there is tourism department involved in that. So tourism हितूनसून भायर काडपाची गरज आहा आनी आयज पासून हे कॅबिनेटाक हेचेर उलोवप जाल्लें आहा आनी बाबू आजगांवकर जो मंत्री आहा तो एग्री जाल्लो आहा की बाबा, to departments cannot handle these subject, only one department has to handle. Let Mauvin Godinho handle these subject. आनी कितें आहा पळय तें सारकें जावन. मरिना तुम्ही welcome केलं कलंगूटान, मरिनाचो इश्यू जावपाक लागला. आतां आतां सद्याक मरिनाचो इशू कांय येवंक ना. ज्या दिसा म्हाजे कडेन येतलो, आमी कितें आहा तें करतले, पूण तेजे काडटा. तेजे सद्याक तेजेरूय हांव नको, तेजेर कांय येवंक ना, तसो डिसिजन जावंक ना कांय कॅबिनेटान.